हॅलो आमच्या सगळ्या यूट्यूब चॅनलाच्या सबस्क्रायबर्स आनी तशेंच जीं आयज पयलेच फावटी आमच्या यूट्यूब चॅनल पळोवंक ट्यून इन केल्ल्यांक मोगाचो येवकार. मोगाच्या न्यू लायफ फेलोशीप मारगांवचो पास्टर फेलिक्स कार्डोजो हाचो मन उजवाडावपी संदेश आयकूचे आदीं जेजू म्हजो सोडवणदार हें गीत घेवन आमी दोनया देवाक वाखाणुया. न्यू लायफ फेलोशिपाची वर्शीप टीम हें गीत तुमच्या मुखार दवरता. तो सांगतान देवाक वाखाणया. Jesu म्हजो सोडवणदार. Thank you, Jesus. Jesu म्हजो सोडवणदार. Jesu म्हजो सोडवणदार. Jesu म्हजो सोडवणदार. Jesu म्हजो सोडवणदार. Hallelujah, राजांचो राजा दोनयांचो दोनी. Jesu म्हजो सोडवणदार. Hallelujah, राजांचो राजा दोनयांचो दोनी. Jesu म्हजो सोडवणदार. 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 Hallelujah, राजांचो राजा दोनयांचो दोनी. Jesu म्हजो सोडवणदार. Hallelujah, राजांचो राजा दोनयांचो दोनी. Jesu म्हजो सोडवणदार. Zonti vonde wanzo, oja panzo de wanzo, zorgo sonsaros na de wanzo, kitlo boro boga de wanzo. Zonti vonde wanzo, oja panzo de wanzo, zorgo sonsaros na de wanzo, kitlo boro boga de wanzo. Jesu म्हजो सोडवणदार. Hallelujah. Jesu म्हजो सोडवणदार. Jesu म्हजो सोडवणदार. Jesu म्हजो सोडवणदार. Hallelujah, राजांचो राजा दोनयांचो दोनी. Jesu म्हजो सोडवणदार. Hallelujah, राजांचो राजा दोनयांचो दोनी. Jesu म्हजो सोडवणदार. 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 Hallelujah, राजांचो राजा दोनयांचो दोनी. Jesu म्हजो सोडवणदार. Hallelujah, राजांचो राजा दोनयांचो दोनी. Jesu म्हजो सोडवणदार. Wielkiuco asa Jesu mozo. Amen. Zorgarajan makato wodolo. Zaznacza zaznachał jedolo. Kitlo boro boga de wanzo. Wielkiuco asa Jesu mozo. Zorgarajan makato wodolo. Zaznacza zaznachał jedolo. Kitlo boro boga de wanzo. Come on. Jesu tuzo sorbonda. Amen. Jesu tuzo sorbonda. Jesu tuzo sorbonda. Jesu tuzo sorbonda. Hallelujah, razanzo raza domianzo doni. Jesu tuzo sorbonda. Hallelujah, razanzo raza domianzo doni. Jesu tuzo sorbonda. Jesu म्हजो सोडवणदार. Jesu म्हजो सोडवणदार. Jesu म्हजो सोडवणदार. Jesu म्हजो सोडवणदार. Hallelujah, राजांचो राजा दोनयांचो दोनी. Jesu म्हजो सोडवणदार. Hallelujah, राजांचो राजा दोनयांचो दोनी. Jesu म्हजो सोडवणदार. Soli mój ma Jesu pało, ono na nim manda kaspa. Amen. Studiando
Gesù mozo sormonda, Hallelujah, raza raza, togian sotoni. Gesù mozo sormonda, Hallelujah, raza raza, togian sotoni. Gesù mozo sormonda, Gesù mozo sormonda, Gesù mozo sormonda, Gesù mozo sormonda. मोगाच्यानो ह्या गिता वरवीं आमी देवाक वाखाणल्या उपरांत आतां पास्टर फेलिक्स कार्डोजोचो संदेश आयकूंक तयार जावया. ह्या मौन उजवाडावपी संदेशाचो शीर्षक वो टायटल जावन आसा पुनर्जिवंतपणांत आमचो नवो जल्म. ह्या शिकोवणे उपरांत आमी तुमचे पासत मागतल्या. तर आयकुया हो संदेश पुनर्जिवंतपणांत आमचो नवो जल्म. आनीक एक पावट सगळ्यांक मोगाट भाव भयणी तुमकां येवकार आयच्या वेळार आमच्या ह्या नवी शिकोवणेक आमी जाणा जावंक फाव की क्रिस्तांत जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणां ताचें संपूर्ण जैत दिश्टी पडटा. प्रेज गॉड. आमच्या पासत आनी आमच्या पोरी हें संपूर्ण जैत क्रिस्तान जिखून घेतलें. प्रेज गॉड. ह्यो जावन आसात क्रिस्ताची संपूर्ण जैताच्यो दोन बाजू. जेजू क्रिस्ताच्या जैताच्यो दोन बाजू आमी पळयता की पयले कोरिंथकाराची चिठींत आनी दुसरो विसोर आनी वड 7 आनी 8 आमी वाचीत जाल्यार आमकां दिसून येता. पयले कोरिंथकाराची चीट दुसरो विसोर वड 7 आनी 8. पूण आमी परगट कोत्ता ती जाणवाय देवाची गुदार्थ जाणवाय, ती लिपोवन दवरलेली जाणवाय, ती देवान काळा युगा आदी आमच्या मोहिमे खातीर फुडेंच थारायली. ह्या काळा युगाच्या एका प्रधानांत पर्यंत ती कोडीत जावंक ना. कित्याक ती तांकां कोडीत जाल्ली जाल्यार मोहिमेच्या सोम्यांक ते खुर्सार मारचे नासले. मोगाचे हे वेळार जे हांवें सांगलां क्रिस्ताच्या जैताची हे दोन बाजू जावन आसा. दोन बाजू म्हणल्यार कितें तें ही जावन आसा ती गुदार्थ समजिकाय जी कोणाकूच खबर नासली भायरावन देवाक. आनी देखून तांकां दिसलें की आयज ते जेजू खुर्सार मारतात. पूण तांकां खबर ना की जेजू क्रिस्त न्हूच तो एक आमच्या पासतूच ताणें हें काम केलें, पूण तो आमच्या पोरी तो सगळे त्या खुर्साच्या मरणांतल्यान निखिपिण्यांत आनी पुनर्जिवंतपणांतल्यान तो भायर सरलो खुर्सपणांतलो. प्रेज गॉड. ही जावन आसली मनशाच्या सोडवणे पासत देवान तयार केल्ली एक गुपीत ओ गुदार्थ येवजण जी कोणाकूच खबर नासली. ह्या वडी वरवीं आमकां गमन येता जी आतांच आमी वाचली. जेजू आपण खुर्सार वयचे आदले राती ओके तांच्या बरोबर जेवता आसतना आपले हे गुपीत येवजणेची थोडक्यात ताणें आपल्या 12 शिसांक समजिकाय दिल्ली. पूण ते कितले समजिकाय तांकां मेवली ती आमी नकळो. पूण ताणें वेळ काडून ही थोडीच हे गुदार्थ येवजणेची समजिकाय दिली. आनी ते आमकां वाचूंक मेवता जुआंवचो 14 विसोर आनी वड 20. जेजून तांकां सांगलें त्या दिसाक तुमकां गमतलें की हांव आनी बाप एक जावन आसात आनी तुमी म्हजे सोवे आनी हांव तुमचे सोवे. आमच्या तांच्या आनी जेजू मदेकात आमच्या मनशा कुडा मदेकात आनी जेजू मदेकात जो एकवट आसलो ताच्या विशीं ताणें थोडेंच तांकां समजिकाय दिल्ली. दाखोवंक की आयज हांव खुर्सार मरोंक वयचो आसा पूण हांव एकसुरो वचोंक वयचो ना पूण तुमी म्हज्या भितर आसतले. प्रेज गॉड. आनी ही जावन आहा समजिकाय ह्या जुआंव 14 आनी वड 20ची. आतां जसो हो गूट म्हत्वाचो जावन आहा मोगाच्यानो. हो गूट जसो आमकां उगडापो जायत वेता त्या प्रमाणे आमी क्रिस्ताचे संपूर्ण जैत आमचे संपूर्ण जैत कशें आमी पळयतले आनी मनयतले. प्रेज गॉड. ही समजिकाय आमकां मेवत वयता तेन्ना आमकां गमन येतलें
की जेजू क्रिस्ताचें जोईत न्हू तें आमचे पासत, पूण आमचेंय तें जोईत जावन आसा. आनी ते वेळार जशें आमी ही समजिकाय मेळत वयता, आमी कितें आमचें जोईत कशें आमी तें पळोवंक लागतले आनीक आमी मनयतले. वी वील सेलिब्रेट. हालेलुया. आनी मुखार वयचे आदी आमी मागणी करुया. बाबा तुका आमी अर्गंता, तुका आमी दिल वाचता हे सोबीत आनी बऱ्या वेळा पासत जशें आतां आमी पळयता की हें न्हूच तुजें जोईत आमच्या पासतूच, पूण आमच्या परी तुवें तें सगळें केलें आनी जोईत जावंक पावलें तुज्या भितर आमचें जोईत. आनी देखून खंयच्या खंयच्या भागांनी आयज हें जोईत तुवें आमकां सोंपून दिलां तें जशें आमी पळोवंक मुखार वयता आसतना दी आमकां समजिकाय, दी आमकां जाणवाय आनी दी आमकां उर्बा. जे वरवीं ही समजिकाय वरवीं आमी स्वतंत्रायेन चलोवंक, कित्याक तुवें म्हणलां हें सत तुमकां गोमन येतलें आनी हें सत तुमकां स्वतंत्र करतलें. आनी देखून हें सत अदीक आनी अदीक आमकां तूं उगड्या पळय हे वेळार कोर म्हूण मागता हांव तुज्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. आतां आनीक एक पळोवया. क्रिस्ता भितर आमचे सोपून जोईत मरणाचेर. क्रिस्ता भितर आमचे सोपून जोईत मरणाचेर. आनी हें आमकां वाचूंक मेवता पयले पेद्रूची चीट 1 आनी वरती. देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक सदांच वाखाणुया. तो आमचो चड चड मोग करता देखून जेजू क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवंत करून ताणें आमकां नवो जल्म दिला. हालेलुया. अशें आमकां आतां केदींच सरणा तसलो बोरमासो आसा. आमकां नवो जल्म ताणें केन्ना दिला? ताणें आमकां दिला. आमकां नवो जल्म केन्ना दिलो? जेजू क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवंत करून ताणें आमकां नवो जल्म दिलो. हालेलुया. प्रेज गॉड. जेजू क्रिस्ता बरोबर आमी मेल्या, जेजू क्रिस्ता बरोबर आमी निकी पिल्या आनी जेजू क्रिस्ता बरोबर आमी पुनर्जीवंत जाली. आनी तें पुनर्जीवंत जावप जावन आसा एक नवो जल्म आमचो. आमचो नवो जल्म केन्ना जाल्लो? 2000 वर्सां आदीं. न्हू त्या दिसाक ज्या दिसाक आमी मागणी केली ना, त्या दिसाक फकत आमकां हे नव्या जल्माची आमकां ओळख मेवली. हालेलुया. आमी ओळखूंक पावल्या, बरी खबर आमी आयकवली आनी जेजू क्रिस्ताचेर आमी सोप मानल्या आनी हे नव्या जल्माची आमकां ओळख मेवली. आमी अनुभवूंक लागली आनी देखून आमची गोवाय जावन आसा, देखून आमची टेस्टिमनी जावन आसा. हे भाशेन पयलीं आदी हे भाशेन आमी आसल्या, आतां हे भाशेन आमचें जिवीत बदललें. प्रेज गॉड. पूण खऱ्यांनीच आमी हे उतर सांगता पयली पेद्रूची चीट 1 म्हणटा हें सत जावन आसा की जेजू क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवंत करून ताणें आमकां, ताणें म्हणल्यार कोण? बापान आमकां नवो जल्म दिलो. आनी जो आमी अनुभवूंक लागल्या जे दिसाक आमी हें सत म्हूण मानून घेतल्या उपरांत. देखून हांव मागता जी कोण म्हणजे यूट्यूब मेसेज आयकता हें सत तुमचे विशीं जावन आसा. आमचो आवड जावन आसा की हें सत तुमी सत म्हूण मानून घेवंक आनी तुमी अनुभवूंक लागतले एक नवें जिवीत तुमच्या खाजगी जिवितांत, तुमच्या परिवारांत, तुमच्या घरांत, सरभोंवटी सर्गीचें जिवीत संवसारांत. प्रेज गॉड. हालेलुया. हें जावन आहा तें मोगाच्यान क्रिस्ता भितर आमचें सोपून जोईत मरणाचेर जेजूचें आमच्या परी मरपा वरवीं जेजू आमचे परी मेलो खरें आमचे चुकीचे अस्तिमतायेचो आनी आमच्या धर्मीक चाली रितींचो सोपून नाश केलो. हे चुकीच्या अस्तिमतायेक लागून आमी कितें करी? एका धर्मीक चाली रितीन आमी चलताले. मागणी करप, इतले पावट मागणी करप, इतले पावट आनी कितें करप आनी इतले पावट खूंय वचप. ओके. कोणाक भेटावंक आनी कोणाक भेटावंक ना. म्हाका ना. कित्याक आमचें हें चुकीचें चिंतप जावन आसलें. चुकीचें आमचें अस्तिमतायेक, ओके, चुकीची अस्तिमतायेक आमी वेंग मारलेली आनी देखून आमी चिंतताले की ही चुकीची अस्तिमताय आमची जी मिस्टेकन आयडेंटिटी आहा ती आमी कितें धर्मीक चाली रिती वरवीं सारकी करूंक आनी तेंच आमी प्रयत्न करता. ओके.
चड हें करून चड दानां दिवन चड हांव सांगना दान दिनाका म्हूण पूण दाना वरवीं तुमची चुकीची अस्तित्वाय बदली जावपाक ना कित्याक ऑलरेडी जेजू क्रिस्तान ती कंप्लीट केली हालेलुया कितें सांगता येना आमची जेजू क्रिस्ताच्या आमच्या पोरी मरपा वरवीं आमचे चुकीची अस्तित्वायेचो आनी आमच्या धर्मीक चालीरितींचो जे आमी चालीरिती करताल्यो ताचो संपूर्ण नाश केलो हालेलुया सोंपाडलें म्हणलें तेणें खुर्सार ते निमणे उतर ताचे सोंपाडले आनी तेच वेळार खेळ काबार धर्मीक खेळ काबार गेम ओवर म्हणटा आमी प्रेज गॉड कोण बरी कोवता जेन्ना तेणेन प्राण सोडलो जेजू क्रिस्तान खुर्सार प्राण सोडलो त्या जाग्यार देव मंदिराचो पडदो जेरुजालेच्या शारांत जे देव मंदिर आहलें त्या देव मंदिराचो पडदो वयरच्यान सकयल पिंजोवन उडयलो कोणें पिंजलो देव बापान हालेलुया हो पडदो ताका आमी म्हणटा वेल इंग्लीश भाशेन जो पडदो जावन आसलो पयतांतल्या पयत जाग्यार कोणाकूच वचोंक संदी दिनासलो देवान दाखयलें आयज जेजू क्रिस्तान धर्माचो तेणेन धर्म काबार केलो धर्माचो खेळ काबार देखून आयज तुमी भायर म्हज्या आजीरपणांतल्यान भायर रावपाची गरज ना आयज हांव तियारकोड्यो अडचण्यो आनी सगळे तरेच्यो अडचण्यो आडायतात जे तुमकां ते हांव आयज काबार करता आनी केल्यो आयज तुमी येयात ताज्या आजीरपणान येयात म्हज्या बेगीन हांव तुमचो बाप जावन आसा हालेलुया सो आयज हे सगळे धर्मीक चालीरितींचो ताणें संपूर्ण नाश केलो जेजू क्रिस्ता सांगातान आमी पुनर्जीवन जाल्ल्या वरवीं आमी देवाचे पूत आनी जेजूचे भाव कशे आमचे आदले अस्मिताय आमची आदली ओरिजिनल आयडेंटिटी ओके आमची ओरिजिनल आयडेंटिटी आमची आदली अस्मिताय ती बदली जावंक ना पूण आमी चिंतता आमच्या चुकीच्या चिंतनाक लागून आमकां दिसलें की आमी वेगळी जावन आसा म्हणून पूण ना मोगाच्यान जेजू क्रिस्ताच्या सांगातान ताचे पुनर्जीवनपणां कितें केलें ताचे बरोबर आमी पुनर्जीवन जाल्ल्या वरवीं आमी देवाचे पूत आनी जेजूचे भाव कशे आमचे आदले अस्तित्वायेक आमी जोडले गेले प्रेज गॉड क्रिस्ता भितर हालेलुया जेन्ना जेजू क्रिस्त भायर सरलो फोंडांतलो तोच भायर सरोंक ना पूण आमी ताच्या सांगाताक भायर सरल्या आनी देखून हिब्रोचें पुस्तक 2 विसर वड 11 म्हणटा तो आमकां ताचे भाव म्हणूंक लॉजीक ना एक जाणा जावया मोगाच्यान पुनर्जीवन जातोच मारी मागदालेनाक तो भेटलो पुनर्जीवन जातोच तेणेन ताका वळखोंक ना तें गेलें फोंडान ओके मागणी करून ताचे मेल्ले कुडीची पूण फोंड रितो पूण उपरांत तो ताका भायर मेवता आनी मेवल्या उपरांत ओळख आपली करून दिल्या उपरांत तो सांगता वच आनी म्हज्या भावांक सांग आनी पेद्रूक सांग की हांव जिवन जाला आनी हांव तांकां भेटोंक घालिल्ल्याक तांकां हांव भेटोंक हांव वयता मुखार म्हज्या भावांक सांग पयलेच फावट हें उतर ताच्या तोंडांतले भायर सरले भाव हालेलुया सो भाव म्हणल्यार कितें जसो तो तशी आमी आयज प्रेज गॉड एका बापाची प्रेज गॉड एका बापाची आमी आयज भुरगीं आयज तो फोंड जेजू क्रिस्ताचो जेजू क्रिस्ताची कूड निकिपिल्लो फोंड जे आतां रितो जालो तो फोंड जालो आमच्या पुनर्जीवनपणाचे आमच्या नव्या जल्माच्या कुसवो जालो हालेलुया दॅट टू बिकेम अ वूम फॉर अस टू बी बॉर्न अन्यू हालेलुया आमचो नवो जल्माचो तो कुसवो जालो क्रिस्ता बरोबर आमी भायर सरले प्रेज गॉड सो आयज आमकां तेणेन जोडून घेतली ते नवे आमच्या नवे न्हय ते पूण आदले अस्तित्वाय जी आमची विसार मना वरवीं आमी ओगडायल्ली आतां आमकां ती मेवली क्रिस्ता भितर प्रेज गॉड हालेलुया आयज आमी देवाचे पूत जावचे आहात न्हू पूण आयज आमी देवाचे पूत जावन आसा आनी आयज आमी जेजू क्रिस्ताचे भाव जावन आसा आयज दोनी देवाक आर्ग सोंपून जोयत
मरणाचेर ताणें आमकां दिले. सो जावन हा सो आतां काळ आनी इतिहास गोवाय दिता एका व्यक्तीच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाची. काळ आमी म्हणटा 2000 वर्सां आदीं आमी आमचो नवो जल्म जालो. काळ आनी इतिहास म्हळ्यार बरयल्लें आहा पळय पुस्तकान आनी इतिहासान बरयल्लें आहा. देखून म्हणटा काळ आनी इतिहास गोवाय दिता एका व्यक्तीच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाची. आनी कोण तो व्यक्ती जावन आसा? खुद जेजू क्रिस्त. काळ आनी इतिहास गोवाय दिता. जेजू क्रिस्त जल्मलो, जेजू क्रिस्त खुर्सार मेलो, लिकी पिलो, पुनर्जीवन जालो. काळ आनी इतिहास गोवाय दिता एका व्यक्तीच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाची. पूण सर्व काळाक देव गोवाय दिता. हालेलुया. सर्व काळाक देव गोवाय दिता. कितें म्हूण? सर्व मनशा कुळाच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाची. हालेलुया. काळ आनी इतिहास गोवाय दिता एका व्यक्तीच्या मरणाची आनी पुनर्जिवंतपणाची. पूण सर काळाक देव गोवाय दिता सर मनशा कुळाच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाची. हालेलुया. की आयज लोक पळयता की जेजू मेलो, पूण सर जाणा, सर गोवाय दिता न्हय जेजू मेलो, पूण आखे मनशा कूड ताचे भितर मेले. कित्याक हाचे उतर पोतून आमकां सांगता 2 कोरिंथकाराची चिट 5 विसर आनी वड 14. कित्याक इफ वन डायड फॉर ऑल, एकलो जर सगळ्या पासत मेलो जाल्यार सगळीं मेली म्हणून. प्रेज गॉड. आनी तेच बरोबर जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जालो, तेच भाशेन बरोबर सगळीं पुनर्जीवन जालें मनशा कूड. पूण मनशाक आयज खबर ना. आनी देखून आयज दोनी आमकां अरबेवन करता वचोन ही बरी खबर आमी दिवची गरज आसा. प्रेज गॉड. की क्रिस्ता भितर आमी सोंपून जैत. हालेलुया. सोंपून जैत कोणाचेर? पातकाचेर, सैतानाचेर आनी मरणाचेर. हें सोत हाचेर आमी नियाळ करुया. हें सोत आमी पोतून आमचें मन ह्या सोता वरवीं उजवाडीत जावंक हेंच आमचें मागणी जावन आसा. पोतून पळयात तुमी हो यूट्यूब व्हिडिओ आनी पळयात आनी खुशाल उर्बेवन जायात जाणा जावन की आयज आमी क्रिस्ता भितर बारी जैतवन जावन आसा. हालेलुया. आर्गा बापा तुका. आमेन. प्रेज गॉड. मोगाळ भाव भयणांनो, पुनर्जिवंतपणांत आमचो नवो जल्म हो पास्टर फेलिक्स कार्डोजोचो मौन उजवाडावपी संदेश आयकून तुमी उर्बेवून जाल्यांत आसतलीं म्हूण हांव सोत मानतां. केदें व्हडलें मौन उजवाडावपी सोत हें. जाणा जावंक की जेजून आपल्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमचे पासत आनी आमचे पोरी ताणें जैत व्हेलें. जेजून आपल्या मरणा वरवीं आमचे चुकीचे अस्मितायेचो आनी आमचे धर्मीक चाल रितींचो संपूर्ण नाश केलो. ताणें त्या खुर्सार सगळें सोंपाडलें. आमेन. जेजूच्या सांगातान आमी पुनर्जिवन जाल्ल्या वरवीं आमी देवाचे पूत आनी जेजूचे भाव म्हूण आमच्या आदल्या अस्मितायेक आमी जोडलीं गेल्या. जेजू क्रिस्ताक निकी पिल्लो तो रितो फोंड आमच्या नव्या जल्माचो कुसवो जालो. हालेलुया. हें जाणा जावन उर्बेवून जायात की जेजूच्या पुनर्जिवंतपणांत आमचो नवो जल्म जाला आनी आमी जेजू क्रिस्ता भितर बारी जैतिवून जावन आसात. मोगाच्यानो, सुरवातेक आमी सांगलेलें की आमी तुमचे आनी तुमचे कुटुंबा पासत मागणें करतल्या म्हूण, तर मागणें करुया. दोनया जेजू, आमी तुका आर्गां दिता. तुवें आमकां सगल्यांक एक बरो आपतो आनी दीस दिल्ल्या पासत, मन उजवाडावपी सोत आमकां आयकोंक मेळ्ळ्या पासत तुका दिन वाचता. जेजू क्रिस्ता पासत तुका आमी आर्गां दिता, कित्याक तो आमचे भितर आनी आमी ताचे भितर आसावन देखून आयज आमी बारी जैतिवून जावन आसात. बापा, आमच्या सगल्या पळोवप्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक पासत हांव तुका आर्गां दिता. हांव मागतां की दर एकलीं ह्या समजणेन चलोंक की जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां नवो जल्म मेळ्ळो आनी ह्या नव्या जल्मा वरवीं आमी क्रिस्ता भितर एक नवी रचना जाली.
जेजूच्या सांगातान आमी पुनो जिवंत जाल्ल्या वरवीं आमी देवाचे पूत आनी जेजूचे भाव म्हूण आमचे आदल्या अस्मितायेक आमी जोडलीं गेल्या म्हूण तुका आमी आर्गां दिता. बापा, ह्या वेळार हांव मागतां आमच्या आयकुप्यांनी ह्या उतरा वरवीं दुसऱ्यांकूय उर्बेवंत करूंक. मागतां आमचे दूर एक पळोवपी आनी तांच्या कुटुंबा पासत की तांणी देवाच्या आशिर्वाद तांच्या जिवितांत दाखोल जाल्ले अनुभवूंक आनी आमी पोतून मेळो पर्यंत तांच्या दिसपोटी जिवितांत तुजें दैवीक आजीरपण, तुजी राखण आनी पोसण एक एकल्यान खास तरेन अनुभवूंक हेंच आमचें मागणें. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव मागतां. आमेन. तुमी आमच्या न्यू लायफ फेलोशीप मारगांवच्या यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब, शेअर आनी कमेंट करूंक विसरो नाकात. तुमच्या मागण्याच्या गरजां पासत तुमच्यांनी स्क्रिनीचेर आसलेल्या नंबरांचेर आमकां फोन करूं येता. ह्या कोविडाचे पिडे वेळार कसलीय अर्जंट मागण्याच्यो गरजो आसात जाल्यार आमकां फोन करूंक फाटीं सरो नाकात. तुमचे पासत आमी मागणें करूंक तयार आसा. पोतून मेळो पर्यंत देवाचो मोग आनी आशिर्वाद अनुभवात. देव बरें करूं.